आज आमचे लोलयें पंचायती ग्रामसभा आशिल्ली आनी ग्रामसभेक आमी हांव एक ऐतिहासीक अशें म्हणटा एक डिसिजन घेतला की जी अरवळ गोरवां रस्त्यार भोंवता त्या गोरवांक धन्यांनी जात तितली बेगीन काडपाची ना जाल्यार 80च्यान एक मनशान आमकां सांगलां की आपूण व्हरून तांकां पोसता म्हणून. तर पंचायतीचे सगळे पंच किंवा सरपंच किंवा सेक्रेटरी ग्रामस्थ सगळे सहमत जाला आनी तेणी सांगलां की ताका दिवपाची आनी हो एक बरो निर्णय घेतला ताकी ते गोरू रस्त्यार हळहळ मरचे पेक्षा खंय तरी जगतले आनी बरें उरतले. आमी कितें जालां जी गोरू हांगच्यान खंयच्या दुसऱ्या स्टेटीन व्हरतले जाल्यार ताका पंचायतीचें परमिशन लागता. मागीर ते पंचायतीच्या परमिशना खातीर आमी तांकां अशें सांगलां की जो कोण व्हरपा येता तेणी त्या गोरवा फुड्यार रावन तो फोटो काडपाचो आनी ती फोटो कॉपी वीथ तो खंयची गाडयेन व्हरतलो ती तेणें पंचायतीक दिवपाची आनी त्या प्रमाणे ताका पंचायतीन परमिशन दिला तो गेट क्रॉस करूंक शकता अशें आमी पंचायतीक सजेशन दिलां. आतां फुडलें डिसिजन पंचायतीन तें कशें करपाचें तें कशें आनी कशें करप ना हें तें ठरोवपाचें. पूण अशें पळोवपाक गेल्यार आतां पळय गोरवां एक्सिडंट म्हणल्यार गोरवां मान खुबशे लोक मेले. पयरूच आमगेलो MBBS करतालो एक भुरगो ताणें गोरवां मारली आनी तो जाग्यार सोंपलो. ही जर रस्त्या वयली गोरवां कोणी तरी व्हेली मात ती गोरवांचें बरें जालें व्हरतल्यालें बरें जालें आनी एक्सिडंटान मरतले तांचेंय बरें जातलें. हाचे बद्दल तुमकां कितें दिसता? न्ही पळय आनी जी जे कोण एक्सिडेंट जावन मरता एक्चुली तशी ती एक दुर्दैवी बात म्हणल्यार गोश्ट म्हणल्यार जाता. कित्या खातीर कोण एक खंयच्या एक परगांवच्यान नाल्यार कोण आपल्या पोटा खातीर खंय एक बायकान ट्रॅवल करता पूण अकस्मात गोरवां येवन आपटोन मरप म्हळ्यार एक तेंच्या फॅमिलीचेर आनी तेंचें एक मोठें संकट येता. ताका लागून हें मुद्दम आमी पंचायती आयज निवेदन केल्लें की तुमी हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडचें. कित्याक लास्ट टायम आमच्या पंचायतीक ग्रामसभेक गोशाळेचो मनीस येयल्लो हांगच्या खोतीगांव मण्यासान पूण तेमी आमकां अशें तें सांगलें की पंचायतीन की गव्हर्मेंटान तांकां तो ग्रांट दिवपाचो बंद केला म्हूण तेमी तो एग्रीमेंट सद्या होल्डार दवरला. म्हळ्यार हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता प्रमोद सावंताक की असले गोश्टीचेर तेणी मातशें लक्ष घालचें आनी आमगेले मनजातीक वाचोवपाचो प्रयत्न करचो. गव्हर्मेंट खुबश्यो स्किमी काडटा पूण त्यो स्किमी मागीर मुखार चलनाक लागनात खंयच काम जायना सारकी. ताका लागून तुमकां कितें सांगपा दिसता सरकाराक? पळय काम चलना लागना काम लागना म्हळ्यार हितूंक मेन म्हळ्यार गव्हर्मेंटान जें कितें आपूण करता आपल्या फायनान्शियल स्टेटस तेजेर बरें आसा काय कितें हें पयलीं विचार करपा जाय. जाल्यारूच त्यो सगळ्यो तुमी स्किमी आनी कितें काडटा खंयचे प्रपोजल करतात हें सगळें त्या पद्दतीन जावपा जाय. तुमी फकत म्हाका जर दिसता की आमी इव्हेंट खूब पळयतात ते इव्हेंट इल्ले कमी करपाचे आनी ह्या अशा गव्हर्मेंट जे पळय लोकां खातीर जे कितें बेजीक नीड आहा तेजेर लक्ष घालपाचें. आनी दुसरें एनिमल हजबंड्री म्हणून एक खातें आसा. तर आज पळोवपाक गेल्यार ते एनिमल हजबंड्री खंय कितें करता कोणाक कांयच करना फक्त नांवाचें म्हाका दिसता ते नांवाचेंच. कारण स्टेरिलायजेशना हांवें एक रिक्वेस्ट केल्ली आमगे पैंगीण जे आसा पळय एनिमल हजबंड्री आसा तांकां रिक्वेस्ट केल्ली एक स्टेरिलायजेशन प्रोग्राम घेवन आज पर्यंत कोणें कानार घेवंक ना. ते कितें म्हणटा सरकार फंड दिना जाल्यार एनिमल हजबंड्रीक वर्सान वर्स बजेटाक जो फंड रिजर्व करता तो खंय वता हो म्हाजो प्रश्न एकूच. तो एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर आसा तुमी हो फंड खंय घालता? आज ही रस्त्यार वळवळन मोडटा पळय कुत्रे किंवा गोरवां तेंचे खातीर कितें तरी एक उपाय काडा तेंची तुमकां बरें हें मेळटलें. काणकोण तालुक्याच्या लोलयें पंचायतीचेर एक ग्रामसभा बरीच गाजली आनी हातूंत एक विशय आयिल्लो तो रस्त्यार जी गोरवां रावतात आनी ह्या रस्त्यार गोरवां रावतात ती लोकांक दिसनासल्या कारणान खुबश्या लोकांनी तांकां गाडयो मारल्यो आनी गोरवांय मेली आनी मनीसूय मेले. ताका लागून अंशी कर्नाटका ह्या गांवच्या शेतकऱ्यांनी एक रिक्वेस्ट केल्लो पंचायतीक की जी रस्त्यार गोरवां अरवळ आसात ती आपूण व्हरता कर्नाटकाक आनी ती शेती बी करता आनी आपलें पोट भरतलें आनी गोरवांचो उदरनिर्वाह जातलो म्हूण. तेन्ना हो ग्रामसभेक विशय आयलो तेन्ना एकमतान हो निर्णय पास जाला आनी सद्याक पंचायत लोकांक एक कळयतले की ही जी गोरवां आसात ती गोरवां तुमी 15 दिसां भितर तुमच्या गोठ्यान व्हरून बांदची ना जाल्यार आमी तुमी जर आयली ना जाल्यार अशी समजतलें की ही गोरवां जी कर्नाटकाक दिवपाक तुमी आमकां परमिशन दिला म्हूण. आनी त्याच बरोबर पंचायती परमिशन दितले पूण तांणी तांकां कितें सांगलां की जी गोरवां व्हरतलो तेन्ना गोरवां बरोबर एक फोटो आनीक तो हाडून पंचायतीक दिवचो आनी पंचायती ताजे नंतर समज 5 गोरवां 10 गोरवां आसात ती व्हरपाक तांकां परमिशन दितले. तेन्ना गोवा पुलीस किंवा कर्नाटका पुलीस बाकीचे कोण ऑथॉरिटी लागता तेन्ना तांकां आडोवचें न्ही. कारण एक वाटेन ती गोरवां जर खंय व्हरून कोण आपलो उदरनिर्वाह करता जाल्यार तांचो उदरनिर्वाह जावचो आनी गोरवां आमी बरी भशेन पोसची कारण जे एक्सिडेंट जातात तेय कमी जावचे असो ग्रामस्थांचो विचार आशिल्लो. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.